भाग्यवंत कुर्साचे कुरवीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। येसुम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रूसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। सकाळीचे वेळा उतार देवाचे आमकां जण एकल्यांक अशें म्हणटा सकाळच्या वेळार आमकां जागोवचे उतार सकाळच्या वेळार आमच्या आत्म्यांक जीव दिवचे उतार सकाळच्या वेळार आमच्या हाडांक शिरांक जीव दिवचे उतार सकाळच्या वेळार आमकां परतून उजवाडोवचे उतार आयचो दीस आमकां चलोवंक शिकोवचे उतार आयच्या दिसा आमच्या गिन्यानांतावन परतून आमकां बळादीक करचे उतार अशें आमकां जण एकल्याक म्हणटा। रोमाकाराच्या पुत्रान 22:10 अशें म्हणटा सांगाता म्हणया पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचे नाव उलो मारतलो हर एकलो तारण जोडतलो म्हणया पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचे नाव उलो मारतलो हर एकलो तारण परत बडे पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचे नाव उलो मारतलो हर एकलो तारण जोडतलो। Psalm 119 verse 147 परत म्हळ्यार उतार अशें म्हणटा सकाळच्या वेळार उतार आमकां सकत दिता भोव आपुरबायेचे टेस्टमनी आज हांव तुमच्या मुखार दवरता म्हज्या मोगाचे न्हू देवाचे उतरांचेर भावार्थ दवर ते उतर परत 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 उसारता आसतना मारेकार सांकळेत हांव अनकाराच्या पदवेत हांव जायना म्हणल्यार सगळ्या सक्तेत हांव देवान जायशें केलां कित्याक जेजूच्या तोंडांतल्या 22 हर एक उतरां सकत आसली पवित्रज्ञ उदेशी जायत्या प्रवादांनी उलयल्ल्या हर एक उतरां ती पदवी आसली आज म्हज्या मोगाच्या तेच उतराचे भरवसो आमी दवरता वयसल्या खरें सावन आमी चलोंक जाय ती वाट देव दाखयता आमी आदलोन पडची ना आमच्या बँकांतले पयशे आनी कोण व्हरची ना आमकां कोण सकयल घालची ना देव तुवें चलोंक जाय ती वाट दाखयता देव तुझ्या फुडारा विशयांत देवा कळीत आसा देव तो देव जावन आसा आमी चिंतल्या प्रमाणे आमचो देव न्हय आमी चिंतल्याची की वर्ती चिंतना ताची जावन आसा चिंता आयच्या दिसा
देवाची मांडावळ तुमच्या आणि म्हज्या जिवितांत कितें जावन आसा. आज कश्टांच्या दुखाक गळोवन पातका सांकळेन ह्या बंदखणींत सांपडल्या जिवीत आमी जीवंक नसो म्हणली देवाची मांडावळ. अनेक स्टेप उदरगतीन पावचेच म्हणली देवाची मांडावळ. देवसराची मांडावळ तशी नाही. तुम्ही काही ना काही सांपडून पडायचे, सवयीक सांपडायचे, वाईटाचो गुलाम सो तुवें त्याच देवसर सांकळ्यान पडायचे म्हणून देवसराची मांडावळ. जाल्यार देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आयलो. देवसराची मांडावळ सगळे नाश करचे खातीर. देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आयलो तुमची सगळी वाट वाडोवच्या खातीर. देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आयलो तुम्ही पडलेल्या सलवणेतून परतून उबारच्या खातीर. धर्मच्या मोगाचेर आज हे उद्धार आपुरबायेन आमी आयकुया आनी परत उसारया. एक उतार आमच्या भितर ते रोमोदी, एक उतार आमच्या काळजा भितर ते रोमोदी, एक उतार आमचो बावर्त उपसोदी, एक उतार सगळे सांकळे समस्येतून आमकां सुटका आनी सडवण लाबोदी. साम 119 वर्स साम 147 आमकां म्हणटा सगळे म्हणया आमी. फांत्या आदी उठोन हांव आदार मागता, तुझ्या उतराचेर हांव भरवसता. म्हणया फांत्या आदी उठोन हांव आदार मागता, तुझ्या उतराचेर हांव भरवसता. परत फांत्या आदी उठोन हांव आदार मागता, तुझ्या उतराचेर हांव भरवसता. मोगाचें न्हू 5:30 वरांत उठोन सुमार हांव पळयता 3-4 हजार भाव भयणी फांत्या आदी उठोन देवाच्या उतराचेर तूं भरोसो दवरता. मेळिल्ले उतार आपूर भायर उसारते आसा. कित्याक 3 उतरां हांवें तुमच्या मुखार दवरले म्हणल्यार एका भयणीच्या जिवितान घडल्ली टेस्टमनी तिणें आपूर भायन अशें दिलां. ब्रदर म्हजे स्त्रियेक जावच्या म्हयन्याचे स्त्रावस्त रावले आनी सुमार 4 वर्सां जाता आसतना रावन 4 वर्सां जाली एकच हेवी ब्लिडींग जावंक सुरू जालें. कितें कांय समजोना. 1 दीस जालें 2 दीस जाले हांव देदस्पर जालें आनी डॉक्टराचे तपासणेक गेल्ल्या वेळार हर एक दीस मागणें आयकता देवाचें उतर म्हज्या जिवितांत आसा आनी कितें करचें कळना. एक डॉक्टर म्हणून युट्रस काडीचे अनेक कितें जायते एक हप्त्या भितर सगळे वयर पद घुसपडून गेला. घुसपडल्या एक सुमार म्हजी एक संवय आसा एकलांचे निर्धार आयकुचे 2-3 जाणांचे सलाह घेवचे. हांवें त्या कांय जाणांचे डॉक्टराची सलाह घेतले एक सलाह दिली जाल्यार ब्लिडींग म्हजें कंट्रोल जायनासलें. जायते कश्ट मारले म्हाका. थंयसर इल्ले रावताले आनी परतून हेवी जाताले परतून जायते समस्या वळख जाले. लास्ट म्हाका उबें रावंक सैज जायना. म्हजे हात पांय कांपावंक सुरू जाले. तेन्ना देनपराच्या आराधनांत एक उतार हांवें मागलें की एकच उतार मागलें. सम्या हांवें आराधन करचें म्हज्या जेजू. साम 130 वर्स 1 and 2 गुडायतावन आज हांव तुका उलो मारता. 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 म्हज्या विनवण्याच्या ताळ्याक आज कांदी. कित्याक 3 डॉक्टर 3 रितीन म्हणटा आज परतून दुसरे सलामाक घेवंक नाका. आज म्हज्या आदाराक तुवें रावंक जाय. रक्तस्रावाच्या स्त्रियेची हे भावार्थान तिची पिडा तुवें घोड केले जाल्यार ह्या पिडेंत ह्या आराधना तूं म्हाका आपडटाय. कंटिन्यू 1 hour तिणें खंयच्या मोतीन धरनासतना धीमी घाल कंटिन्यू धीमी घाल. म्हज्या मोगाचें न्हू विस्वासान तिणें मागलें. विस्वासान ती म्हणटा एका वराच्या आराधना जितले वर्ड ऑफ गॉड ते उच्चारले. हर एक वर्ड रड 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 म्हणून सुरू केले. म्हणटा सगळे म्हजे हात पांय कांपताले शिवरिंग जाताले. म्हाका कळ्ळें हांव पडटा म्हूण भोगतालें. म्हाका जावं असकत काय म्हूण चिंताली. निमाणे बेसांवाच्या वेळार तकली बागो नमस्कार करून म्हणलें की जेजू तुजी दैवी सकत म्हजे देवय. आज ह्या आराधनेत हांव बरें केलें हांव पात येता हो म्हजो भवर्त जेजू हांव पात येता. म्हज्या मोगाचें ती भयण म्हणा लागली की
तेच आराधन संपूर्ण मागीर पळयता ती म्हजी पिडासमय जिवितान आसली आज टेस्ट केले 1.5 म्हयनो जालो ब्रदर चेक केले त्या दीस स्टॉप जाले ब्लिडींग आज पर्यंत ब्लिडींगच ना खंयचे वोकात न्ही देवाचे उतार म्हज्या जिवितान काम केले देवाच्या उतरान हे मरेकार पिडेंत मरेकार सक्तेत परतून हांव डॉक्टराडे गेली कित्याक हे टेस्ट मध्ये विचारलें परतून हांव चेकअपाक गेली डॉक्टर म्हणालो कांयच प्रॉब्लेम ना चवथ्या डॉक्टराडे गेली तिनी डॉक्टर वचून हांव चवथ्या डॉक्टराडे गेली कित्याक तिनी डॉक्टर कळीत आसा म्हजे रिपोर्ट पुरो चवथ्या डॉक्टर म्हणटा आसतना कित्याक आयले तूं ऑल रायट आसा कांय प्रॉब्लेम ना म्हज्या मोगाचें आमी जायते चिंता देव तशें न्ही देव आमचो मोग करिना गी रक्तस्रावाच्या स्त्रियेक हांवें सांगलें काल्या पोर कित्याक म्हणून तिची गरज कितें तिचो भावार्थ कितें ती कित्याक आयला तिच्या हातान कितें आसा कितें वय जालें गेला सगळेची सुकळीत आसता त्या खातीर ह्या लायनीर आज सकाळीच्या वेळार देवाचें उतर आयकून घेतलें न्हू हर एकल्यानी आज देव कित्याक म्हज्या मोगाच्या कित्याक परतून परतून बायबल आमचो एक फ्रेंड जायचे बायबलाची उतरां आमच्या काळजांत रोमोन आमचे भितर परिवर्तन जायचे बायबलाची उतरां आमची मनां बदलीचे बायबलाची उतरां आमचे जिवीत नवे नहीं की ओनली पिढ्या खातीर बायबल वर्ड्स नहीं की समस्या परिहार करचे बायबल वर्ड्स नहीं समस्या नहीं आज एक व्हडले समस्ये मुझे भितर हे भितरली समस्या संपूर्ण मुचेतून भायर वचचे ही भयण म्हणटा की तिच्या टेस्टमनींत ब्रदर त्या दीस म्हजो भावार्थ उपसो कारण कितें म्हळ्यार 3 वर्सां हांव खंय आसलें 3 वर्साच्या पयलें खंय म्हाका देव म्हण कळीत आसतें मागणें कितें म्हजें मिसावें सगळें जाल्यार म्हजें जिवीत सारकें ना हे उतार वाचून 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 ह्या उतरान म्हजे भितरले सगळे कितें भितर भरलें खंयचे संबंध आसले कितें समस्या आसले सगळे पश्चाताप करून हांवें भायर काडले कित्याक म्हाका आदार देवाचे उद्धार ब्रदर हर एक राती न्हिदतना बायबल म्हज्या खाटये लागीं निमाणें म्हाका पिडा आयली ह्या पिडेचेर भियोंक ना कित्याक म्हळ्यार 3 वर्सां म्हजें जिवीत बदलिल्लें ह्या बायबलान 3 वर्सां म्हजें काळीज मन नवें केलें बायबल वाचून खाली सोडनाका वाचा 10 पटी वाचा 5 पटी वाचा 4 पटी वाचा 12 पटी एक उतार आमच्या काळजा भितर रोमता पर्यंत वाचया कित्याक आमी बदलोंक आसा आज हांवें बदलाचें आमकां कळीत आसा म्हाका कळीत आसा हांव कितें करता म्हणून म्हाका कळीत आसता पाता कितें म्हणून म्हाका कळीत आसा एक सकत म्हाका कश्ट दिता म्हाका कळीत आसा म्हाका कळीत आसा एक जाफरो एक सकत हर एकडेन म्हाका टेम्प्ट करता म्हजें मायंड सेपरेट करता हिराळे करता आसा कळीत आसल्या वेळार ह्या सांकळेंतल्यान सुटका आनी सडवण जोडगी चलाल ओनली उतार कितें जाय हंतू आसा ही म्हणटा की लास्ट निमाणें म्हणा लागली साम 130 गुडायेंत हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता आयक म्हजो ताळो त्या दिसा भावार्थान मुस्तकी आपोडल्या रक्तस्रावाच्या स्त्रियेची पिडा तुवें बरी केली वयसल्यार आज ह्या मारेकार पिडेंत म्हाकाय त्यो सुटका आनी सडवण जोड दिवंक साध्य आसा कित्याक कितलोय टेस्ट म्हणून तुमी कित्याक म्हळ्यार लोकांचो भावार्थ तुमचो भावार्थ तुमी अनुभव केला तो भावार्थ 4.5 वर्सां देवाचे उतर आयकून देवाच्या उतराचे तुम्ही बळवंत जाल्यात सदाण तुमकां कोणाकी हालोवंक जायना देवसा तुमच्या लागीं येवन हालोवंक जायना कित्याक म्हळ्यार देवाच्या उतरांत तुमी बळवंत जाला देवाच्या उतरांत त्या खातीर आज देवाचे उतार म्हणटा पळया किर्तना साम 119 वर्स 105 एकडे उसारी वाचची आमी एकडे आयकूया साम 119 वर्स 105 एकडे आयकूया आमी तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो किती टेस्टमनी आयकला पळय एक्सिडेंटाचे वता आसतना आमी खंय वता आसतना पळयणार लास्ट टायम टेस्टमनी आयकला देवाचे तर वाचून वता आसतना आनी दैव तेस करना आसतना एक्सिडेंट देवान आमकां राखले हांगा म्हणटा की तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेचो उजवाड म्हज्या वाटेचो आज आमच्या जिविताचो उजवाड देवाचे उतार आमकां परिवर्तन करता
आम्ही चिंतल्या बरे एक मनशाचे उतार जर वर्सान वर्स आमच्या काळजा भितर आसा जाल्यार की त्या जिवंत देवाचे उतार आमच्या काळजांत आमच्या मनांत आमच्या जिवितांत ते काम करूंक नसो. म्हणजे मग चलो एक सिंपल गडीत सांगता. एक भुरगो कावन्सिलिंगा बँड आयिल्लो आवय घेवन आयिल्ली आनी हो भुरगो 10व्यांत आसा शिकूंक वचत आसा आनी आवय म्हणा लागली ब्रदर राती 9 वरां जालो तो भायर वचना मुतो की भायर वचना 10व्या क्लासचो भुरगो आजुनूय तो हांतुरणार थोडे पडचे मुत्ता असले मरेकार पिड्यान सांपडना असो तो वखदां केली कांयच बरी जायना. सडनली ह्या भुरग्याचेर मागले आनी विचारले की तुका कोणें सांगले की राती 9 वरां उपरांत तो भायर गेला खंयची सकत आसा भूत आसा म्हूण कोणें सांगले की. सडनली भुरगो म्हणून येस ब्रदर येस कोणें सांगले. तक्षण भुरगो म्हणून 8 म्हयन्याच्या पयले ह्या ताच्या फ्रेंड्स कडेन म्हणलें की 8 वर उपरांत तूं भायर वताय देव सारबोन 8 म्हयन्या पयले सांगले उतार ह्या भुरग्याच्या काळजांत रोंबला. आज पर्यंत मोतींत आसा 8 वर उपरांत भुरगो भायर वचना. एक मनशांनी सांगले उतार म्हयन्यान म्हयने वर्सान वर्सां आमच्या काळजांत आमच्या मनांत आसा जाल्यार देवान सांगले उतार कितले आमच्या काळजांत रोंबला कितले आमच्या जिवितान काम करते आसा. पळय उतार म्हणटा न्ही आयसाय 41:10 तूं भिया नाका आमच्या मोतींत आसा गे तूं घाबर नाका आमच्या मोतींत आसा गे. आयसाय 45:23 हांव तुज्या मुखल्यान वतलो. त्या आपणे एक्सपिरियन्स केला गे आमी देव म्हज्या मुखल्यान वेता दोंगर समतोल करता. आज हांव भियाना देव म्हज्या पक्षान आसा. आज मागण्याच्या स्पिरितान आमी आराम करता आसतना आयचो दीस आमी देवाचो संपूर्ण भरवसो दवर भावार्थ दवर दीस आमी आराम केला गे ना. पळय देस म्हज्या मोगाचेर नेगेटिव्ह आमच्या जिवितान कितलेय बरो नासता पॉझिटिव्ह आमच्या मोतीत हांव देवसान क्विकली काडून व्हरता. त्या खातीर आज उतार म्हणटा की मार्का प्रमाणे शिकवारता 22:4 म्हणटा मार्क चॅप्टर 4:20 एकडे वाचचे आमी. शेकी बरे धरणीर पडलेले बिया बरी जावन आसात ते देवाचे उतर आयकून ते मानून घेतात आणि फोल दितात. एकलो 30 वांट्यांनी एकलो 60 वांट्यांनी आणि एकलो 100 वांट्यांनी. प्रत्येक तरानं या बहिणी पिडा आली एका प्रत्येक ते ब्लिडिंग जावची ते पिडा जेव्हा देवाच्या उतराची भरोसा दवरलो देवाच्या उतराचे पातळी दवरले तिणे त्या दिसा 100% तिणे लोक सुरू केले. आज म्हज्या मोगाच्या देवाच्या उतराचेर संपूर्ण आमचो भरोसा दवरया देवाच्या उतराचे पातळी दवरया देवाच्या उतराचे विश्वास दवरया आनी आज 100 वांट्यान तूं लोवंक शकताय. म्हज्या मोगाच्या पळया सुमार 3 म्हयने 90 नायट्स 12 थांव सकाळी 5 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी बसल्या. आज 4.5 वर्सां देवाची उतार संवसाराच्या कोनशा हे चॅनल दिते आसा. त्याच देवाच्या उतराच्या पातयेर आज म्हज्या वचून हांव आनी तुमी जायती बाबडी सुटका सोडून येवन आसा. कितले लोकांनी सांगलें आयकलां हांवें तर कित्याक म्हज्या मोगाचेर आमच्या घरांत हो पवित्र पुस्तक सदां आमी उक्तें करून नजो. कित्याक कुटुंबाच्या मागण्यांत वडातळ्यान आमी कुटुंबां सांगाता म्हणून हे देवाचे उतार वडातळ उसारूंक नजो. कित्याक आज तूं तुजो घोव तुजी बायल तुजी भुरगीं सांगाता म्हणून पवित्र पुस्तक सांगाता घरांत आमोरीच्या मागीर उसारूंक नजो. आज जर तुज्या घरांत तो पवित्र पुस्तक उक्तो दवरताय या पवित्र पुस्तकाची उसारणी करताय पळय जायना म्हणली विजा तुज्या भुरग्याक ती जाताली. कित्याक म्हणल्यार तुज्या भितरल्यान हें परिवर्तन येवंक सुरू जाता. देवाच्या उतराची सकत तुज्या कुटुंबांत तुज्या जिवितांत तें काम करूंक सुरू जाता. मात्र न्ही की सगळी मुकळी वाटच ते उक्ती करता. आमेन. एकडे आमचे दोळे धांपया आनी मागया आयच्या दिसा ह्या सकाळच्या वेळार दीस आमचो सोमेचे ते समर्पित करया. आमची जिवी सोमेचे ते समर्पित करया. आमचे उण्यापण जिवीचे ते समर्पित करया.
आमचे अडकळे जेजूच्या समर्पित करूया बापा तुझे उतार आज जिवीत आहे उसवार जावन आसा आज बापा त्या उतराचे सो आज म्हाका आदार दी बळ दी कृपा दी बापा आज मागता आयसीयूंत असल्या वेंटिलेटर असल्या मरणाच्या तणीर असल्या बापा आज मारेकार सांकळ्याक सांपडल्या हर एकलो तुझ्या हातान उबारता आसतना बापा आज सगळ्या भुरग्यांक तरणाट्यांक तुज्या मुखार उबारता बापा सगळ्या भुरग्यांचेर तरणाट्याचेर तुजी सकत वते एग्जामीच्या भुरग्यांक आशीर्वादीत कर म्हणून तुझ्याले परतून मागता आमेन जीविता वाट म्हजी उजवाडयता धैर्य दिता बळ दिता सदां वाडटा जीवित म्हजें सुफळ करता सोन्या तुजें उतर जीवित दिता जीविता वाट म्हजी उजवाडयता धैर्य दिता बळ दिता सदां वाडटा जीवित म्हजें सुफळ उलय सुम्या उलय सुम्या ऐकता साकोर तुझो ऐकता साकोर तुझो सलय सलय म्हाका सलय जावन आसाय आसरो म्हजो जावन आसाय आसरो म्हजो उलय सुम्या आज म्हजेरे उलय उलय सुम्या उलय ऐकता साकोर तुझो सलय म्हाका सलय सलय म्हाका सलय जावन आसाय आसरो म्हजो म्हज्या मोगाच्या देवाच्या उतराचे भरोसो दवरून हो दीस आमकां आराम करता आसतना दोन टेस्टमनी तुमी आयकल्यात प्रत्येक तरान ह्या भयणीच्या जिवितान घडल्ले एक अजाप तशेंच ह्या भुरग्यांच्या मोतीन उरले उतार जेन्ना देवाचे उतर आयकूंक सुरू केल्या तरणाट्याक आनी मागण्यांत हरीस रायज बी जिजस आयकून देवाच्या उतरां बळवंत जाल्ल्या वेळार ह्याच भुरग्यांक दिले टेस्टमनी 10वी क्लास पर्यंत हांव हांतुळणार जायते पटी युरीन पास करतालो जेजून ह्या पिडेंत हांव म्हाका सुटका लाभयली त्या तरी आयजाय 41:10 म्हणटा ये तूं भिया नाका आमचे भितर सगळ्यो पोरण्यो संवयो आसा जावं फ्रो कावजणी भिरांत अस्कत काय देवाचे उतार बळवंत उतार ह्या सगळ्या सांकळ्यांत हांव आमकां सुटका आनी सडवण लाभयता वाचचे आमी Psalm 119 वर्स 31 to 41 पर्यंत जण एकली उसान म्हणया आमी ह्या वेळार तुजी शिकोण हांव म्हज्या वेंगेन घेता सर्वेस्परा हांवें निराशी जावंक दिवं नाका तुज्या आज्ञाच्या मार्गान हांव धांवता कित्याक म्हज्या काळजाक तुवें सुटका दिलाय सर्वेस्परा तुज्या कायद्याची वाट म्हाका दाखय शेवट पर्यंत हांव त्या वाटेर चलतलो म्हाका समजोणी दी आनी तुजे धर्मशास्त्र हांव सांबाळटलो आनी सगळ्या काळजान ते पाळटलो तुज्या आज्ञाच्या मार्गान म्हाका चलोन व्हर कित्याक तो म्हाका आनंद दिता तुजे शिकोणे थंय म्हजे काळीज ओड दुडवाचे आशेक म्हाका लब्धोंक दिवं नाका व्यर्थ वस्तू पळोवंक म्हज्या दोळ्यांत ठेवूं नाका तुज्या उतरान म्हाका जिवीत दी तुज्या सेवका पासून तुजी बसवणी सांबाळ आनी ह्या वरवीं सगळी तुका भियोन सोडूं म्हाका भिरांत हाडटात त्यो केण्यो पयस कर कित्याक तुजे निर्णय बरे पळय तुज्यो आज्ञा हांव अत्रेता तुज्या नितीवंतपणान म्हाका जिवीत दी तुजो मोग म्हजेर देंवून सर्वेस्परा
तुझ्या बसवणे प्रमाणे तुझी चळवळ म्हाका मेळो. म्हाका भिरांत हाडटात त्यो केडण्यो थावन आज म्हाका पयस सगळी केडण्यो आमचे तन पयस वचूं दी. जेजू तुमकां आशिर्वादीत करूं दी आनी बेसव आनी बरो दी. हांगाशी दोन टेस्टमनी आमी आयकूया. प्रेज द लॉर्ड. मंगळूर थावन एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजो भाव मिस जाल्लो, तो खंय गेलो म्हण आमकां कळीत नासलें आनी सबार तेंपार थावन ताचे कॉल सयत येवंक नासलें जाल्ल्यान आमी भियेल्या. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी दनपारच्या 3 थावन 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनान पवित्र सक्रामेंत आसलेल्या जेजूकच पळोवन हांव मागून आसलीं. थोड्याच वेळान म्हज्या मम्मीचे कॉल आयले की म्हज्या भावान कॉल केला आनी तो सुरक्षीत आसा आनी घरा येता म्हणून. इतले व्हडले अजाप ताणें केल्ल्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ दितां. ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 4 वर्स 31. कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव काकुळतीचो देव, तो तुमकां सांडचो ना वा तुमचो नाश करचो ना वा ताणें तुमच्या पुर्वजां कडेन सपूत घेवन केल्लो सल्लो विसरचो ना. एक भयण देवान तिच्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजो पूत एक बरें काम आनी विजा मेळाचें म्हणून जायत्या तेंपार हांव मागून आसलो आनी ट्राय करनासलो. आमी तेन्ना डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लक्ष देवाच्या उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून मागणें करूंक सुरू केलें. देवान आमचें मागणें आयकलें. म्हज्या पुताचें विजाचें काम सगळें सक्सेसफूल जालां आनी ताका बरें काम मेळ्ळां आनी तो बेलगांव वचून पावला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ दितां. साम चॅप्टर 145 वर्स 8. सर्वेस्पर दयाळ आनी काकुळदार, रागार जावंक सवकास माया मोगान भरलेलो. मगाचे न्हू अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणेच विशेष मांडवळ्या ब्रेस्तरां भुरग्यांक तरणाट्यांक जण एकल्यांक प्रत्येक विशेष मागणें जावन आसा सांजे 7 थावन 9 वरां पर्यंत. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या शनवारा म्हयन्याचो पयलो शनवार 1 तारीख फेब्रुवारीची मुल्की एका दिसाचे आउटरीच म्हज्या मोगाचे येया व्हडा संख्यान हांव आनी एंटायर टीम त्या सुवातेर आसतले. सकाळीं 9 वरां थावन 3 वरां पर्यंत भुरग्यांनू आनी तरणाट्यांनू सकाळीं येवंक जायना तुमकां. दनपारां 1:30 थावन 3 एडोरेशन येया व्हडा संख्यान भुरग्यांनू आनी तरणाट्यांनू आनी विशेष रितीन तुमच्या एग्जामी खातीर तुमच्या फुडारा खातीर आमी मागताले देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसवांनी आनी कृपेनी बरो दी. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आयकूया. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाचें लिवर ट्रान्सप्लांट जावंक आसलें आनी तशेंच म्हजें एक फ्लॅट बऱ्या मोलाक सेल जावंक जाय आसलें. ह्या दोनी गरजे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलो आनी तांकां आमचे प्रॉब्लेम सांगून आमचे खातीर मागा म्हण विनंती केली. तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना उसारन ह्या दोनी गरजे खातीर आमी मागून आसल्या. देवान आतां आमचें मागणें आयकलें. म्हज्या घोवाचें लिवर ट्रान्सप्लांट बऱ्या तरेन जालें तशेंच म्हजे फ्लॅटी बऱ्या मोलाक सेल जावन गेलें देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ दितां. आयजाया चॅप्टर 30 वर्स 18. पूण सर्वेस्पर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा, तुमची काकुळट करूंक तो उठता. एक भयण तिच्या धुवेच्या जिवितान देवान केल्ल्या 2 बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजे धुवे केदाळे शेळ जातली आनी कितले वखद केल्यार ते शेळ गूण जायनासतली. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लक्ष देवाच्या उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून आमी मागतले. देवान आतां आमचें मागणें आयकलें. आतां म्हजे धुवेची शेळ कंप्लिटली गूण जाला देखून देवाक अर्घ दिता. तशेंच म्हजी धूव आपणाक रावंक एक बरें घर जाय म्हूण मागून आसलें. पोरनें घर तितलें बरें नासलें जाल्ल्यान एक नवें घराची सोदना ती करनासली. त्या वेळार हांवें दनपारच्या 3 थावन 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत कळनासतना भाग घेवन म्हज्या धुवेक एक बरें घर फावो जावचे खातीर मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या धुवेक एक बरें घर फावो जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ दितां. सिराक चॅप्टर 2 वर्स 11. कित्याक सर्वेस्पर दयाळ आनी काकुळदार, तो पातकां बक्षिता आनी कश्टांच्या दिसांनी निवारता. सेल्विटा म्हणली भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा सबार तेंपार थावन म्हाका काम नासलें आनी म्हाका एक बरें काम मेळचे खातीर हांव दनपारच्या 3 थावन 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत कळनासतना भाग घेवन मागून आसलीं. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हाका बरेंतलें बरें काम फावो जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ दितां. साम चॅप्टर 37 वर्स 23. मनशाची पावलां सर्वेस्पर थेर करता, ताची वाट सर्वेस्पराक मानवता. एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता.
ते म्हणटा म्हजे पोरणे फ्लॅट सेल करून एक नवे फ्लॅट काडून घेवंक हांवें मन केल्लें आनी सबार तेंपा पर्यंत हांवें ट्राय केलें तरी म्हजे पोरणे फ्लॅट सेल जावंक नासलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचें लक्षांत देवाची उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून हांव मागणें करनासलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजे पोरणे फ्लॅट बऱ्या रेटीर विकून गेले. मात्र न्ही म्हाका एक नवें म्हाका जाय जाल्लें बरीच एक फ्लॅट देवान फावो केलो देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घ्य दितां. साम चॅप्टर 89 वर्स 21. म्हजो हात तांकां सदांच सांबाळटलो, म्हजो बावळो ताका घट्ट धरतलो.